भौमुगळासर पदवीदारा बापा सर्गा आणि संसाराच्या धनी आणि रचणारा हर एका वस्तूंक जिवीक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा अस्तित्वांत हाडलेल्या सरस्परा बापा काळजांत हांव तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. तूं देवांचो देव, तूं रायांचो राय, तूं धनयांचो धनी, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. आमकां आत्मो कूड जीव प्राण स्वास दिल्लो देव तूं जावन आसाय, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. तुजे प्रास वर्त्या पदवेन बोळान ह्या सक्तेन आनी जाणवायन भरलेलो देव कोणूच ना, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भौमुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, दैवीक कुटाम दिलाय, भावार्थी लोक दिलाय, तुका वळखली भाव भयणी भुरगीं दिलाय, तांचो मोग आनी आदार दिलाय, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. वय भौमुगळा सुम्या जेजू, एका वेळार हांव काळोखांत आसलो, आज तुजें उतार दिवन तुवें म्हाका उजवाडाक हाडलाय. एका वेळार भिया बरी जिणी हांव जीव नासलो, आज तुजें उतार दिवन तुवें म्हजो आत्मो धैर्यादीक केलाय. जायतीं वर्सां तुजी वळख नासतना अनितीची जिणी हांव जीव नासलो, पूण आज तुज्या उतरा मुखार तुवें म्हाका खालतें करन सताची जिणी जिवची कृपानी आदार दिलाय. तेच प्रमाणे भौमुगळा सरस्परा बापा जें कितें आमकां बरें करता तें तुजें उतर मात्र बरें करता म्हूण तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. कित्याक सगळ्या पवित्र पुस्तकांत ह्या सर्गीय संवसारी तुजें उतर आनी तुजें नांव मात्र तुवें श्रेश्ठ केलाय. सर्व मान आनी गौरव त्या उतराक आनी तुज्या नांवाक तुवें फावो केलाय. ह्या पासत तुका अर्घां दिताना तेंच उतर आमी आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकां हर एकल्यांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. तुज्या पुता सुम्या जेजू क्रिस्तान वारयल्लें तेंच भोव पवित्र अमोलीक रगत आमचेर आमच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक शेणवून संपूर्ण वायटांत हांव रक्षण आमी मागता. तेच प्रमाणे तुका भियेतल्यांक देवदूतांचो आदार तुवें बसयलाय. तुवें बसयलो तोच देवदूतांचो आदार आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या आदारा खातीर धाड. तेच प्रमाणे मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मो जें कितें सरस्परा बापा तूं उलयताय तीं उतरां खालतेपणान आमच्या जिवितांत मानून हाडून तुका महिमा दिवंक आमकां तयार करचो तोच पवित्र आत्मा म्हणजे तें ह्या भाव भयणी भुरग्यांक तें तूं धाड. हें मागणें खालतेपणान आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. हांव उंच सत वाट आनी जिवीत म्हजे बगार ह्या म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरसेन वेचोना. तेच जेजून शिकयल्लें तें उतर सत मानून ताजें सत वाट आनी जिवीत त्या वाटेर चलूंक खुशी वेल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो, ताका आयकूंक खुशी वेल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन सांगिल्लें एक उतर तुमी आयकलां आनी तें उतर कितें की म्हणल्यार जुजे बरी आमी नितीवंत जायचे आनी मरये बरी आमी पवित्र जायचे. जुजे बरी आमी नितीवंत जायचे आनी मरये बरी आमी पवित्र जायचे जाल्यार देवाचें उतर सत म्हणून खालतेपणान तुवें आनी हांवें मानून घेवचें मोगाळ भावा भयण्यांनो. जेन्ना देवाचें उतर सत म्हणून आमी मानून घेता त्या वेळा मात्र आमी जुजे बरी नितीवंत जावयेत आनी मरये बरी पवित्र जिणी आमी जिवंक साध्य आसा. पूण ह्या दिसांनी आमी संवसारांत कितें घडटा आमी पळयता. हे 40 दीस जायत्या कडेन रितीऱ्यो ह्या देवाचे उतर परगट जावन आसा आनी लोक सडावत कुडीच्या गरजां पासत धांवून आसा तें आमी पळोवन आसा. म्हाका एक विचित्र भोगचें कितें की म्हणल्यार आमी ह्या प्रकार हांगासर आत्म्याच्या बाच्या बेच्यान देवाचें उतर दिवन आसा जाल्यार लोक तें उतर सत मानिनासतना आपल्या आत्म्याच्या बाच्या वेची खंत करिनासतना संवसारा फाटल्यान ह्या कुडी फाटल्यान धांवून वयचें आमी पळोवन आसा. आनी मोगाळ भावा भयण्यांनो, पवित्र पुस्तकच ह्या खंतीक म्हज्या जाप दिता, ह्या आमकांय जाप दिता. कित्याक म्हणल्यार तुमी जाणात लोक प्रवाद्याकी सोडून गेला, सरस्पराकी सोडून गेला, जेजू क्रिस्ताकी सोडून गेला. वचूंक वचोना, गेला की वचोना. आपल्या गरजां पासत आपल्या कुडीच्या वंदवण्या पासत या तांच्या काल्पनीक चिंतपान जिवच्या पासत तो प्रवाद्यांकी सोडून गेला आनी लोकां देवाकी सोडून गेला, जेजू क्रिस्ताकी लोक सोडून गेला. आनी तूं आमी आजा पावच्यात जाल्यार कांयच ना. कित्याक म्हणल्यार तुजो आनी म्हजो आत्मो जियेता जाल्यार मात्र जिवी जियेता, कुडी जियेता. आत्मो जियेना जाल्यार जिवी जियेना, कुडी जियेना. हें सत तुका आनी म्हाका कळीत जायचें मोगाळ भावा भयण्यांनो. आमी पवित्र पुस्तकांत वाचलां सामुएल प्रवादी वचून सरस्परा मुखार एक कंप्लेंट दिता, दुरसाता. कसलें दुरसवणें की म्हणल्यार सरस्परा वो लोक म्हाका आयकाना, वो लोक हांवें सांगलेलें आयकाना, वो लोक म्हजो तिरस्कार करता म्हणटाना सरस्पर देव म्हणटा तो लोक तुका आनी तो म्हाका आयकाना. ह्या लोकान तुजो न्हय बगार कोणाचो तिरस्कार केला?
त्या लोकांनी म्हजो तिरस्कार केला देखून तो लोक कितें सांगता तें आयक म्हणटा सरस्पर देव. आनी आज भोव मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसारांत हेंचो जावन आसा लोक न्हय प्रवाद्यांचो न्हय सेवकांचो ह्या न्हय पवित्र बायबलाचो बगार लोक कोणाचो तिरस्कार करनासा, सरस्परा देवाचो लोक तिरस्कार करनासा. आनी जेन्ना हें देवाचें उतर आमी खालत्यापणान मानून घेना मोगाळ भावा भयण्यानो, आमचें जिवीत बरें जायना म्हण पवित्र बायबलच तुका आनी म्हाका सांगता. देखून पळया सांत पावल कितें म्हणटा गलातकारांक बरयलें 15:5-7-10 आमी आयकल्यार सतांत थीर रावनातल्या लोकांक, भावार्थांत थीर रावनातल्या लोकांक आनी देवाचें उतर सत म्हणून मानून घेनातल्यांक सांत पावल कितें म्हणटा आयका. गलेशियन चॅप्टर 5:7-10 आमी आयकोवया. येदोळ तुमी बऱ्या तरान धांवतल्यात, आतां सताक काल जायनाशी कोणें तुमकां आडायली. पळय आनी कशें म्हणटा गलातकाराच्या सभेक बरोवन ताका आयकून आसल्या लोकांक तो म्हणटा, बावार्थाची धांव तुमी धांवून आसल्यात, सताची वाट तुमी धांवून आसल्यात, नितीन तुमी देवाक वळखून जीवन आसल्यात, आतां तुमकां कितें जालें गी म्हणटा सांत पावल. आनी मुखार कितें म्हणटा, सताक काल जायनाशी तुमकां पुसलायिल्ली तुमकां आपयलेल्या देवान न्हय. देवान न्हय म्हणटा तो. देव आमकां पुसलयता गी, तूं सतान जिये नाका म्हण देव सांगता गी, देवान तुमकां पुसलो ना म्हणटा. देखून पळया मागीर पाटियो गलातकारांक बरयलें 15:3 पयली वळ कसलो शब्द ताका उपयोग करचो पडलो. पळया भावार्थ सोडवेताना, सत सोडवेताना, आत्म्याची जिणी सोडवेताना तो कितें म्हणटा पळया त्या लोकांक. गलेशियन चॅप्टर 3:1 बूद नातलेल्या गलातकारांनो, तुमकां कोणें बुलयलें? कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्र आयिल्लो न्हय. कितें म्हणटा, कोण जेजू क्रिस्ताक सोडवेता ताचें बलिदान उगडास काडिना. ह्या मोगाळ भावा भयण्यानो, ताणें कितें केलां तें मोतींत चिंतिना तो बूद नातलेलो मनीस म्हणटा. देखून पावलो म्हणटा बूद नातलेल्या गलातकारांनो, कसलो शब्द ताका उपयोग करूंक पडलो पळया. जेन्ना आमी ह्या भावार्थांत आनी सतांत जियेता आमकां बूद आसा, आमी बुदवंत मनशां. जेन्ना आमी हें सोडवेता आमी बूद नातलेली मनशां. संवसारीक रितीन आमी कितलीं बुदवंत जावंक पुरो, ग्रेस्त जावंक पुरो, पूण निजाय की आमी बूद होगडयलेली मनशां. आतां कारण कितें, ह्या वाट्यान पाटी वचूंक कारण कितें, तोच म्हणटा सांत पावल म्हणटा आतां पाटी वच, कित्या खातीर आमी वेता. इल्लीशी कमीर सगळें पीठ पुगयता न्हय. कितें म्हणटा, इल्लेशें कमीर कितें करता. ह्या देवाच्या उतरांत तुका इल्लोसो डावट येता, दुबाव येता, इल्लें कन्फ्युजन येता, इल्लें तर्क येता जाल्यार तुजें आनी म्हजें सगळें जिवीत कितें जातलें, तें पाड जातलें मोगाळ भावा भयण्यानो. जेन्ना देवाचें उतर आमी खालत्यापणान तें सत म्हणून मानून घेना, स्विकार करिना, तें कितें जाता गी म्हण ताणें म्हणलां. इल्लें खमीर कितें करता, सगळें पीठ फुगयता. त्याच प्रमाणे ह्या देवाच्या उतरांत तुका दुबाव येता, तर्कां येतात. ह्या देवाचें उतर तुका कन्फ्यूज करता, डावट हाडता, तर्कां घालता जाल्यार तुजें सगळें जिवीत विबाड जातलें. आमी आमच्या काल्पनीक चिंतनाचेर चलोवंक या जियोंक जायना. मागीर पाटियो जेरेमिया प्रवादीचो सबक 23:28 वळ कितें म्हणटा आयका. जेरेमिया 23:28 कितें म्हणटा, भत्ताण आनी गोव एकसारको घे म्हणटा देवाचें उतर. देवच म्हणटा. जेरेमिया 23:28 आयका कितें म्हणटा, भत्ताण आनी गोव एक समान घे म्हणटा. आयका 23. ज्या प्रवाद्याक सपन पडला तो तें सपन सांगू, जाका म्हजें उतर मेळ्ळा तो तें उतर प्रामाणीकपणान सांगू. भत्ताणाक आनी गवांक कितें संबंद. भत्ताणाक आनी गोवांक कितें संबंद घे म्हणटा. हांगा गोव म्हणल्यार देवाचें उतर आनी भत्तान म्हणल्यार तुजें आनी म्हजें काल्पनीक चिंताप. आमी देवाचीं उतरां सत मानिना, बगार आपल्यांचो चिंताप आमी सत मानता. तें भत्ताणाक सरी केलां, तुजें आनी म्हजें चिंताप. आमी कितलीं बुद्दवंत जाल्यार रे मोगाळ भावा भयणानो. गोव कामाक येता की भत्ताण कामाक येता. गोव तुका आनी म्हाका आमच्या जिवाक आदार दिता. त्याच प्रमाणे देवाचें उतर पवित्र बायबलांत कितें आसा तें तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक आदार दिता. आनी भत्ताण आमचें काल्पनीक चिंताप, स्वंत चिंताप, तें तुका आनी म्हाका बरें करिना. तुमी पळयलां न्ही, भत्ताणाच्या राशीर एक एपडी पेटे न्हिदतात वय मू. पेटे न्हिदोन आसतात, गायरांक खावंक सोडतात गी ते, सोडिनात, गुर्र करतात गायरां लागीं येताना. पूण उपरांत पेटे उठोवन गेल्यार तें भत्ताण गायरां खातात गी, खावंक जायना. कित्याक, तें गण मारता, वास येता.
ते बत्तान कित्याकच गरजेक पडना, कामाक पडना. तेच प्रमाणे मोगाळ भोबणीनो तुज्यान म्हणजे चिंताप आसा पळय, आमची चिंतपा आमकां सारक्या वाटेर हाडिनात. गोव म्हणलेले अखंड म्हणलेले देवाचे उतर तो मानून घेताय ते दळा मात्र. आता पाटी वस हांचे प्रास वेगळो अभिप्राय तुमकां आसचो ना म्हूण सोम्याच्या एकवटांत असलेल्या म्हाका तुमचे विशीं बरवसो आसा. आता मुखार ऐका, कोणी तुका सतातावन भवडतातावन सोम्याच्या आत्म्यांतावन पयस करता जाल्यार तसलो भाव तसली भयण शिक्षे विणे आसची ना म्हणटा. आसा देवाचे उतर सगळें तुका आनी म्हाका जाप दिता. आता ऐका मुखार, पूण तुमकां साळवयतलो मात्र तुमकां साळवयतलो, सतांतावन पयस करतलो, भवडतातावन पयस केलो, आत्म्याच्या खाणांतावन पयस करतलो. मात्र मात्र कोणी तो जावं कोणी तो जावं, शिक्षक जावं, याजक जावं, सेवक जावं, प्रवादी जावं, मुखेली जावं, कोणी तो जावं, शिक्षे विणे वससो ना. तो शिक्षे विणे वसाचो ना. आज ह्या संवसारांत सैतानाचें व्हडलें काम खंयचें तुमी जाणात की डिनोमिनेशन, फूट हाडची, विंगड करचे मोगाळ भावा भयण्यानो. हें ताचें व्हडलें हातेर ह्या संवसारांत. देवाचें उतर मानून घेनासतना, खालती जायनासतना करन, आमच्याच मनांत चिंतपा हाडन, देवाच्या उतराक विरोध रावन सवालां घालन, आमी आमच्याच मर्जेन जिवच्या बरी करचें ताजें काम. त्या वरवीं आज पंगड, डिनोमिनेशन, ग्रूप, विंगडपण, बोळना, एकवट ना. ऐका 1 कोरिंथ्यांचे 1:10 कितें म्हणटा? सांपावर म्हणटा कोरिंथीकांक बरोवन कित्याक तुमी तशे. 1 कोरिंथ्यांचे 1:10 ऐका. आतां भावानो, आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं पारातून मागतां. पोरातून मागता म्हळ्यार समजता मू. कोंकणी भाशेन सांगता, बाबा तुज्या पांयांक पडटा म्हणलेल्या बरी, भयणी तुज्या पांयांक पडटा म्हणलेल्या बरी, तो तितलो खालतो जाता पळय सांपल. पोरातून मागता आनी मागणें कितें ताजें? कितें पोराता तो? तुमचे मदें एकसारकी भावना आसा जय. तुमचे मदें एक सारकी भावना आसूंक जाय. तुमचे मदें तंड आसा नाये. तर्क आसा न्हय, तंड आसा न्हय. तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकवट आसूंक जाय. कितें आसूंक जाय? एकवट आसतना मात्र आमी देवाची एकवट ना जाल्यार तुका आनी म्हाका संवसारी लोकांक कांय फरक आसा की? कांय हे फरक ना. हे मागणें, हे रेतीर, हें पुरा कांयच फरक पडना. केदळा तर्क, केदळा तंड, केदळा ग्रूप जाणात की जेदना देवाचें उतर तूं सत मानिनाय, देवाचें उतर तूं सत मानिनाय, खालतो जायनाय, ते दळा तुका आनी म्हाका येता तर्क, दुबाव, सवालां, तंड, विंगडपण मोगाळ भावा भयण्यानो. कारण एकच, पयलें हांव जावन आयलां, आतांय जातलें, मुखारय जातलें. कित्याक मनीस देवाच्या चिंतपा खालती मन घालना, आपलें चिंतप तो वयर उखलिता. हांवें सांगचें सारकें, म्हजें सारकें. असलें चिंतप तुका आनी म्हाका देवातान विंगड करता, बापातान विंगड करता, जेजूतान विंगड करता, पवित्र आत्म्यांतावनी विंगड करता, आनी तुका एकल्याक उबें राव अशें करता. जायत गे आमच्यान जिकोंक? आमच्यान जिकोंक जायना. कित्याक जेजूनच म्हणलां अशें कित्याक जाता? आमी आमच्या चिंतपाचें कित्याक? लूक चॅप्टर 24:25 ऐका. आमी आमच्या चिंतपाचें कित्याक? जेजून पयलेंच म्हणलां, 2000 वर्सां पयलेंच जेजून सांगलां. कारण कितें अशें जावंक? तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजूनी नातल्ले. तुमी कांयच समजणी नातलेले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळे सत मानूंक कितले पाटी तुमी. प्रवाद्यांनी सांगलां तें सत मानूंक तुमी कितले पाटी. सुरवेरच जेजून सांगलां. आनी ह्या सगळ्या पवित्र बायबलांत तुमी पळया, लोकांक दुरसान येतलो प्रवादी आसा की जेरेमिया जावं दी, इजाया जावं दी, कोणी जावं दी, सरस्परा इपर आयकाना, वो लोक आयकाना म्हणून सांगलेच आसचे सगळे जाणी. आतां हांगा इतले वर्सां जावन 30 वर्सां जावन फादर जेरी बोब मारता हें लोकांक समजना. कोणी भाव या भयण लोकां मदली उठोवन दी, अशें तशें सांगून दी, कशें सत मानतात पळया. प्रवाद्यांनी सांगलेलें सत आमी सत मानिना, पूण लोकांनी सांगलेलें, संवसारान सांगलेलें कशें आमी सत मानता आनी तांच्या फाटल्यान आमी शिस्त जावन वेता. कारण हें प्रवादी कोणाची उतरां उलयल्लो? प्रवाद्यान आपलें चिंताप दवरूं ना. प्रवादी उलयता देवाचीं उतरां. प्रवादी कळीत करता देवाचें योजन. आतां म्हजें योजन घेवन हांव हांगा आयलां गी, म्हजें चिंताप हांव तुमकां उसारना सांगी ना. देवाचें योजन कितें आनी देव कितें आशेता तें कळीत करूंक आज म्हाका धाडलां. कित्याक आतां प्रवादी नात, जो हांव लास्ट प्रवादी वय मू. आतां सेवक, आतां याजक, ताणी धाडलां. देव धाडटा तांकां लोकां मुखार.
पण जेजूच म्हणटा तुम्ही कितल्या पाटी ते सत मानूक. सत मानताना सवाल आसात गी, तर्क आसा गी, ग्रुप आसात गी, तंड आसा गी, विभाजन आसा गी, डिनॉमिनेशन आसा गी, काही येना. सत मानिनातल्या वरवीं आज कितले ग्रुप जाले संवसारांत, आणखी विंगड वसोनूच आसात. हांगा असल्या इतल्या लोकांना ऐका, तुम्ही सत मानिना जाल्यार चाळ वयतलो एक दीस, तुमकांय तो चाळ वयतलो, म्हाकाय तो चाळ वयतलो. हांव सत मानिना जाल्यार एकच वाट तुका आनी म्हाका आसा. कसली वाट ती? सतमाना उतार. कोणेय कितेंय करूंक जावचें ना. ह्या भावार्थाच्या वाटेंतल्यान कोणेय तुका आनी म्हाका पयस करूंक जावचें ना. देवाची उतरां आमी देवाच्या उतरां खालटी मान घालतना कोणेय तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरूंक जाता की जायना. मोगाळ भाव भयण्यानो, आज कितले वांटे जाले म्हणटा सांग पॉल 1 Corinthians chapter 1 verse 12 आनी 13 ऐका. कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र वचोर 12 आनी 13 वळ ऐका. ते सोमा सांगचे जाल्यार अशें, आं? तुमचे मदें एकलो आपुणो पावलो असो एकलो पावलो असो म्हणटा, आनी एकलो आपुणो आपोल्लोसो, एकलो आपोल्लो असो म्हणटा, तिसरो एकलो आपुणो केफास असो, एकलो केपास असो म्हणटा, आनी चवथो आपुणो क्रिस्त असो म्हणटा. कोणी म्हणी मोगाळ भावा भयण्यानो पळय. आनी आज कोणाच्या फाटल्यान कोणाचे सेवक जावन कोणाचे शेमटी जावन गेले पळय, पयले जावन गेल्यात. आज आमी पावलोसो आपोल्लोसो म्हणना. पावलो आनी आपोल्लो नात वय मू आसा ती. आज आमी कितें म्हणटा? हांव रोमन कॅथोलीक, तो सिरियन कॅथोलीक, तो पेंतेकोस्ता, तो विटनेस, तो बिलिवर आनी वो जेहोवा. आज अशे वांटे जालात. आज आमचे कितल्या वांटे जालात पळया. कारण एकच, देवाचे उतर आमी खालत्यापणान ते स्वीकार करू ना, आमी मानून घेवना देखून ह्या प्रमाणे आज तुज्यान म्हजे वांटे जावन गेले. आनी आमी स्वीकार करिना जाल्यार आनी मुखारी यांच जावन येतले मोगाळ भाव भयण्यानो. तो म्हणटा पळया, म्हाका काय कुर्सार मार लागी म्हणटा. मुखली वळ वाच. क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात, क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात गी. वा कांय पावलाक तुमचे पसत कुर्सार खिळायल्लो, या पावलाक तुमच्या बसत कुर्सार खेळायल्लो गी. वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्थान दिल्लें. आज कसो सांगता पळय, तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें कित्याक? ताज्या कुर्साच्या बलिदाना विशयांत शिकोवन दिवन भावार्थाक तुमकां हाडलेलें कित्याक? हें करूंक गी, अशें करूंक गी. बापाची पुताची वळख तुमकां दिल्लें कित्याक? आज अशें करूंक गी म्हणटा सांग पावलो. त्या भावार्थांत थीर रावना जाल्यार कशें जातलें पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. हे पुरा करूंक गे म्हणटा तो. आमी स्वतंत्र मनीस की आमी गुलाम? कोणा ते आमी स्वतंत्र? 2 Corinthians chapter 3 verse 17 आमी स्वतंत्र मनीस मोगाळ भाव भयणीनो. हें तुका आनी म्हाका कळीत आसूंक जाय. आमी न्हय संवसारांत न्हय मनशांत बगर आमी सोम्यांत स्वतंत्र म्हणटा. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 ऐका. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हणल्यार आत्मो. आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. पळया, पुरा कडेन ना. खंय सोम्यांचो आत्मो आसा थंय मात्र कितें आसा, आनी खंय सर सोम्यांचो आत्मो ना थंय आणखी गुलामपण आसा गी ना. आतां पळया न्ही कितलो लोक गुलामपणांत आणखी आसा. 40 दीस संतोष ना, संभ्रम ना, सूख ना, विळाप, रडणे, बरें वस्तूर घालूंक ना, वणो घालूंक ना, बरी साडी मायपणो न्हेसूंक ना, काळे वस्तूर न्हेसाची, आणखी गुलामपण. पूण तुका आनी म्हाका 7 जाणां जाल्ल्यांक आत्म्या प्रमाणे जियेतल्यांक आमी कोण? आमी स्वतंत्र, आमी गुलाम न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. सोम्याच्या आत्म्या प्रमाणे जियेल्यार मात्र आमी स्वतंत्र, पण संसारी आत्म्या प्रमाणे जियेल्यार आमी स्वतंत्र न्हय. 1 John chapter 4 verse 4 ऐका. देवाचे उतरच म्हणटा, खंयचो आत्मो तुमी घेतला, खंयचो आत्मो तुमी जोडला. जो आमचे पयलें पत्र वचवर 4:34 वेळा आमी आयकोवया. पूण भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्यांची त्या कपाटी प्रवाद्यांचे जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसार सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. हाच्या पयलें जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलां आमकां, संसाराचो आत्मो आसा जाल्यार तूं संसाराचें आयकातेलें. कोणाचें आयकातेलें? जर क्रिस्ताचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार आमी कोणाचें आयकाता? कोणी कितेंय सांगून दी, ह्या देशाचो मुखेल येवं दी, या कोण येवं दी, राष्ट्रपती येवं दी, आमी आयकाना. जर देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता आमी देवाचें मात्र आयकता, देवाचें उतर मात्र आमी आयकता. जर संसारी आत्मो तुज्या आनी म्हज्या भितर रिगला, संसार रिगला जाल्यार मागीर आमी संसाराक आयकताले. मागीर आमकां देवाच्या उतरा परस चड तें हें बरें लागतलें, तें हें चड सोबायेचें लागतलें, आनी आमची मनां काळजां थंयसर ओडटलीं. जेजूनी म्हणलां,
जुवा उत्सवान जाल्यार स्वर 8 वळ 31 आनी 32 हे म्हजें उतर सत मानून तुमी खाल जाल्यार मात्र तुमकां सुटका म्हणला. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 32 ऐका. आपणाक सत म्हणतल्या जुदेवांक ताका सत म्हणटल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, जेजून म्हणलें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन सरशात जाल्यार कोणाच्या उतरांक खाल जायचे नाही. सभेंत कोणी तशें अशें सांगता जाल्यार मोगाळ बाबडीनो संसार सांगता जाल्यार ह्या मनशांक आमी खाल जावचें न्ही. रिती रिवाजीक आमी खाल जाल्ल्या वरवीं न्ही. ह्या खंयच्या डिनोमिनेशनाक आमी खाल जाल्ल्या वरवीं न्ही. सोम्यांच्या उतराक आमी खाल जाल्यार मात्र वयती उतरां सताची ती म्हज्या जिणेंत घडटली म्हण आमी भरोसो दवरल्यार मात्र तुका आनी म्हाका सुटका, तुका आनी म्हाका जिवीत. आज मनीस कितलो वस्कत घे म्हळ्यार कोणें कितें सांगलां सत मानता, पण देवाची उतरां सत मानूंक ताका बारीक कश्ट लागता. दुबाव आसा, तर्क आसा, डावट आसा, कन्फ्युजन आसा, जायना जिरोवन घेवंक. ताणें कशें सांगलें, हाणें अशें कशें सांगलें, हें तर्क तुका आनी म्हाका मानून घेवंक सोडिना. आनी मुखार कितें म्हणलें, तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात, तुमी म्हजे खरे शिश्य जातल्यात, तुमी सत जनां जातल्यात तुमी सत जाणां जातल्यात. आनी सत तुमकां सुटका दितले. सत जाणां जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका खुशी आनी संतोश ह्या संवसारांत जियोंक आसा. मोगाळ बाबडीन आसा गी ना. गुलामपणान तुका आनी म्हाका खुशी आसा गी, काळोखांत संतोश आसा गी ना. सत जाणां जावन जियेतना कितलो एक संतोश आसा गी ना, कितलो एक संभ्रम आसा गी ना. तुजो आत्म सुडाळ मागीर कांयच बांदपास गुलामपण ना. हें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका दिवंक आसा येता. गालातकारांक बरयलें पत्र वस्वर 5 पयली वळ एका गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 आमी स्वतंत्र जावच्या खातीर सोम्यान इतलो त्याग इतलें बलिदान केलां. गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 ऐका. आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान संपूर्णशे सत्राय करा. कोणें आमकां सोडयला तर आमी कोणा खाल रावाजी, त्या गुलामपणाच्या जुवा खाल परत्यान वसा नाकात म्हणटा. एक पटी तुका जेजू बरो लागलो जाल्यार तो बरो ह्यो बरो आसा गी मागीर ना. कित्याक तुका जेजू बरो लागना जाल्यार मागीर तो बरो वो बरो जाता. मागीर जाता कांट्यांचो बरो, बरो बरो जाता कांट्यांचो बरो. बाबा विक्रमान एक पटी शिकोवन दितना हांवें आयकल्लें. ताणें म्हणलें जेजूची महिमा, कित्याक त्या महिमेन तुमी रावनात, कित्याक ती महिमा तुमी विसरातात. खंयच्या सांतान तुका आनी म्हाका सोडयलां गी, खंयच्या सांतिनीन सोडयलां गी, देशान सोडयलां गी ना. कोणें सोडयलां, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका. जेजू सोडयता. गुलामपण हाडटा कोण, बांदपास हाडटा कोण. आज ताजे बांदपास तावन भायर येयचे जाल्यार हें उतर तुवें आनी सत मानिजे. हें उतर सत म्हणून मानून घेयचे, खालतेपण जायचे ह्या उतरा खातीर. नाजाल्यार तो बांदपास घालता. लुकास वांजेल अवस्वर 13 10 आनी 11 ऐका. कितली कितले वर्सां तो बांदपास घालता पळया. लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 आनी 11 ऐका. कसो तो बांदपास घालता पळया आनी कितली वर्सां घालता पळया. एक साबत दिसा जेजू एक सिनागोगान शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्टात आली. कितली वर्सां उडास दवरा. 18 वर्सां ती देवसारा निमती कश्टात दिली. देवान तिका कश्ट दिवनात. देव कश्ट दिना. कश्ट दिवचे कोणें, गुलामपणे बांदपास हाडचे कोणें. हां पळया 18 वर्सां तावन तिका बांदपास घाल्ले. सगळीच ती भागवल्ली आनी नीट उबी रावूंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणास अशी तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. 18 वर्सां तिका बांदपास आसले. खंय बांदपास आसले तिका, पेंगटाक आसले. खंय आसले, पेंगटाक. पेंगटान तिका नीट उबें रावंक जायनातलें. आमकां खंय बांदपास आसात, खंय खंय ताणें बांदपास घाल्यात. आनी खंय अर्गां दिवन कितली वर्सां जालीं. एक पटी लास्ट अर्गां दिवन कितली वर्सां जालीं. तेज्या उपरांत अर्गां दिवन वय मू खंय बांदपास घाला. तुज्या जिबेक तुज्या तोंडाक बांदपास घालून दवरला. कितल्या फावटी ताणें बरें केलें पूण साक्ष दिवंक जाय, पूण साक्ष दिवंक जायना वय मू खंय बांदपास घाला. जिबेक ताणें बांदपास घालून दवरला. बायबल वाचिनासतना कितली वर्सां जालीं. वाचूंक वाचया म्हण जाता पूण वाचूंक जायना वय मू खंय बांदपास घाला. तुज्या दोळ्यांक बांदपास घाला. रेतीरीक या म्हण जाता पूण येवंक नाका. कितली वर्सां जालीं येवन खंय बांदपास घाला. तुज्या पांयाक बांदपास घाला.
देवाचे उतार ऐकात आहे पण ते मानून घे नाही तांतू तर्कां उपजतात कित्याक तुझ्या मनाक ताणें बंदपास घाला. वो ब्रदर सांगता बेश्टे, तो पाद्र्याप सांगता बेश्टे, हे न्ही हे सत न्ही, बंदपास घाला तुझ्या मनाक, देखून ते तू सत मानी नाही. आज पेंगटाक मात्र नाही ताजे बंदपास तुझ्या मनाक, तुझ्या काळजाक, तुझ्या कुडीक, तुझ्या जिवाक, तुझ्या आत्म्याक हर एका रितीन ताणें बंदपास घालून दवरल्यात. आमकां मात्र कळना. हे गुलामपण ताणें हाडचें, या गुलामपणांतले ताणें तुका म्हाका सोडयला जाल्यार परत्यान त्याच आमी गुलामपणांत वचून आमची तोंडां बंद करण, आमचे जिबो बंद करण, आमचे पांय बंद करण, आमची काळजां मन अंतस्करणां बंद करण आमी आसां. कित्याक ताणें बंदपास घालून दवरल्यात. देखून जेजून म्हणलें फारिजेवांच्या धर्मदिश्टे प्रास तुमची धर्मदिश्ट बरी जाल्ल्या खरीत. मत्ते वाचन वचोन 5:20 वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 जेजू कितें म्हणटा, फारिजेवांच्या धर्मदिश्टे प्रास तुमची धर्मदिश्ट बरी जाल्ल्या खरीत, तुमी देवाच्या राज्यांत रिगनात म्हणटा. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्र्यां आनी फरिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास, शास्त्र्यां आनी फारिजेवांच्या धर्मदिश्टे प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत, तुजी आनी म्हजी धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ल्या खरीत, तुमी सर्गेच्या राजांत रिगची नांत. आता शास्त्रांची फारिजेवांची धर्मदिश्ट कशी आसली तें जेजूचं सांगता. ऐका, माते वाचन वचोन 23 वेळा आमी आयकोवया. मॅथ्यू 23:23 जेजूच म्हणटा तांची धर्मदिश्ट कशी आसली पळया. हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फरिजेवानो, कपाट्यानो, वडतलावांचो, शेपीचो आनी चिऱ्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, दांतलो एक वांटो तुमी दितात, पूण नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दया माया आनी विश्वास तुमी सोडल्यात. कितें सोडला? न्यायनीत सोडला, दयामया सोडला आनी विश्वास पळया. ते आमच्या बरींच शास्त्री आनी फारिजीव अर्गां दितेले, अरदान करतेले, स्तुती करतेले, सिनागोगांत वेतेले, दांतलो एक वांटो दितेले, पुरा करतेले, पण देवाच्या उतरांचेर तांकां विश्वास नातलो. कितें नातले? सोम्यांच्या उतरांचेर तांकां विश्वास नातलो. तर्क करतेले, विरोध करतेले. ते आज तुज्या आनी म्हज्या थंय जायत्या लोकांक हें आसा. आमी स्तुती करता, अरदान करता, मिसाक वेता, रेतीरीक वेता, दांतलो एक वांटो दिता, बरें करता, दान धर्म करता, सगळें करता, पूण देवाच्या उतरांचेर मात्र आमी विश्वास दवरना. या तांच्या धर्मदिश्टे प्रास तुजी आनी म्हजी धर्मदिश्ट चड बरी जावची म्हणल्यार हें बाकीचें पुरा करिना जाल्यार होडना. आयकल्ल्या उतराचेर विश्वास दवर, तें सत म्हणून मानून घे. तुजें आनी म्हजें जिवीत बदलातेलें. दांतलो एक वांटो दिल्ल्या वरवीं जिवीत बदलाना, स्तुती आराधन केल्ल्या वरवीं जिवीत बदलाना, रिती रिवाजी पाळिल्ल्या वरवीं जिवीत बदलाना. उतरांचेर विश्वास दवरतना तुजें आनी म्हजें जिवीत बदलाता. आज म्हजें जिवीत कशें बदलालां? त्या उतरांचेर विश्वास दवरला. म्हाका दुबाव ना, म्हाका डावट ना, कन्फ्युजन ना, म्हाका तर्क ना. 30-19 वर्सां फादर जेरीन दिल्लें देवाचें उतर हांव आयकता. आज पर्यंत म्हाका तर्क ना, म्हाका दुबाव ना, म्हाका डावट ना. कित्याक खरी एक देवाचें उतर सत. जो हांव चवांजेला वचोन 14 वळयका. जेजून म्हणलें म्हजे काणयो न्ही, जॉन चॅप्टर 14:6 हर एक देवाचें उतर सत म्हण जेजू म्हणटा. जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. आतां चीत दिवं नाय का? हें सगळें पवित्र पुस्तक सरस्पराचें वय मो. तो कितें उलयला तें बरयलां वय मो. तुका जर आनी तो डावट दुबाव आसा, तूं सताच्या वाटेर नाय, तूं जिविताच्या वाटेर नाय, तूं सर्गीच्या वाटेर नाय म्हणून तुका तूं चिंतून घे. आनी तूं कांय फोट ना, आनी तूं कांय कुडसूं ना, बरसूं ना. ह्या सताच्या जिविताच्या वाटेर तुका डावट आसा, दुबाव आसा, तूं जिविताच्या वाटेर नाय. तुजे आनी म्हजें चिंता खंयच्याक सरी करी जाणान गी तुमी. दाखलो दिवचें जाल्यार करंट गेला म्हण चिंता, पावर कट जाला, घरा इनवर्टर आसा, इनवर्टर चालू करताय की माचीस सोदताय. हें पवित्र बायबल सोडन तुजें चिंताप तुवें करचें म्हळ्यार इनवर्टर सोडन मातशी सोदल्या बरी आमी. आमचें चिंताप कितें जेजून सांगलां तें सत, सताक, जिविताक, वाटेक तुका आनी म्हाका व्हरता. तें सत मानिना जाल्यार मोगाळ भावा भयणानो, आमी सताच्या वाटेर ना, जिविताच्या वाटेर ना, देवाच्या राज्याच्या वाटेंतल्यान आमी भायर आसा. ह्या करंट गेला, पावर कट जाला, जनरेटर आसा पूण तूं मातशी सोदताय. जनरेटर चलोवचो बरो की मातशी सोदची बरी? हांगा आसा पुरा.
हेतून तुका म्हाका सत मानूंक जायना. आमी दुबावता विश्वास करिना जाल्यार दुसरी वाट तुका म्हाका सताची ना. दुसरी वाट तुका म्हाका जिविताची ना. ही एकच वाट. पहिले कितें वाचले? हांवूच वाट सत आनी जिवीत. आ म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापासशी वसूंक जायना. निंगी आज तोय बरें जाता, हांगा बरें जाता, तो बरें सांगता, ती बरें सांगता म्हणून आमी खंय खंय वाट चुकोवन वेता. खंय गेल्यार रे बापाची वाट आमकां एकलो मात तयार करता. कोण तो? ताजेर विश्वास आसा ते सत्व मानून घेतलाय. मोगाळ भावा भयण्यानो, कोणाचीच तुका म्हाका गरज पडना. ताज्या की पयलें खंय वचून आसले? हाज्या पयलें हाय तुमकां शास्त्रानो हाय तुमकां शास्त्रानो आनी आनी फरिजेवानो फरिजेवानो कपाट्यानो कपाट्यानो ओडताला वंसो शेपीसो आनी जिर्यासो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात. दांतलो एक वांटो तुमी देवाक दितात. पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे देवा मुखार गरजेचे खंयचे म्हणजे न्यायनीत न्यायनीत, दयामाया दया माया आनी विश्वास तुमी सोडून सोडल्यात. सोडला. देखून देवाचे उदार म्हणटा मार्काचो वांजेल अवस्वर 7 वळ 8 आनी 9 जेजूनच सांगलें ऐका. मार्काचो वांजेल अवस्वर 7, 8 आनी 9 जेजून कितें म्हटलें? देवाचे उपदेश तुम्ही सोडल्यात आनी मनशाने कितें दिलां ते तुम्ही घट्ट धरला म्हणटा पळय जेजू. देवान दिलो उपादेश तुमी सोडून सोडला देवान दिल्ले उपदेश ते काही आदेश आमी सोडल्यात. आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. मनशाने केल्ले रिवाजे तुम्ही धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, आ वय तुमच्या रितीरिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर आज तुम्हीच पळया संवसारान कितें जावन आसा आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आतां आमी निगे करेज म्हणटा, कश्टांचे दीस, उपासाचे दीस आमी म्हणटा. मगळ भावा भयण्यानो पळया, हर एका रितीचो संभ्रम या संतोष या आमी बरेपण आदारचे सोडल्या 40 दिसांनी म्हण चिंतिया. आतां आमकां सडनली एक फिरगजींत डेकोरेशन करूंक आसा म्हणटात. लाखांनी आमी पयशे दिता वगे दिना. डेकोरेशन करूंक आसा म्हणल्यार लाखांनी आमी पयशे दिता. तेंची एक भाव दुबळो आसा, एक कुटुंब दुबळें आसा, ताका आमी कितले आदार दिता. आज बैल्या रितीन मोगाळ बाबडीन आमी कितले त्याग करूंक बलिदान करूंक आमी तयार आसा. पूण कितें देव आशेता तें करूंक आमी कितले पाटी आसा. देवाक इगर्ज डेकोरेशन केल्ली पळोवंक जाय की एक दुबळ्या धाकट्याक आदार दिल्लो पळोवंक जाय जी. देवाचो उपदेश कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका? सरेस्परसो मोग करताय तसो तुज्या पेल्यासो मोग कर. वो देवाचो उपदेश वो तुमी सोडला. बैले रिती रिवाज आसा ते डेकोरेशन आसा, बैले पुरा तुम्ही धरून दवरला. आज यांच जाता आनी कितें आमी भायले आदारता तें तुका म्हाका एकवट येता गी. देवात एकवटोंक जाता गी. इगर्ज डेकोरेशन केल्ल्या वरवीं देवात तूं आनी एकवटता गी. ही सुवार्ता परगट जाल्ल्या वरवीं आमचो एकवट जाता. देवाचो उपदेश पाळिल्ल्या वरवीं तुजो म्हणजे एकवट जाता न्हय. बैले रिती रिवाजी प्रमाणे तुजो म्हणजे देवात एकवट जायना. एपेसकारांक बरयलें 15 4 वळ 3 तान 6 आमी आयकोवया. एपेजियन चॅप्टर 4 वर्स 3 to 6 एकवटयता कोण? सुवार्ता गी ह्या बैले रिती रिवाजी. पवित्रत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत एकामेका थंय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. कोणे आमकां एकवट येयला? पवित्रत्म केदाळे एकवट येता. ही सुवार्ता परगट जाता वय मो. ही परगट जाली सुवार्ता सत म्हणून मानून घेताना देवाचो उपदेश आमी पाळटाना जसो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग करताय त्या दळा एकवट वाडटा की चडटा. जर हो एकवट जोडू ना, या एकवटांत आमी नांव जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो संवसाराच्या लोकांक तुका आनी म्हाका आमकां कांय फरक आसा गी? कांय फरक ना. आज ही सुवार्ता कित्याक? हे रिती कित्याक ही परगट जाता गी म्हळ्यार आनी जायतीं जाणां ह्या एकवटांतल्यान भायर आसात गिनात. आणखी भायर आसात बापाच्या पुताच्या पवित्रत्म्याच्या एकवटांतल्यान भायर आसात. संवसाराच्या एकवटांत आसात तांकां हाडूंक आसा. ह्या एकवट आमी वाडोवंक आसा, चडोवंक आसा. आनी मुखार कितें म्हणटा? जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. निंगी आतां मोगाळ भावा भयण्यानो आतां सांगचें जाल्यार सांब पावलोनी तो उल्लेख केला. एकच देव आसचो, एकच आत्मा आसचो, एकच जेजू आसचो वय मू वय गी न्हय. सांब पावलोन खुद्द सांगला मागीर नाका पाटयो कोरिंतकारांक बरयल्लें 2 पत्र 11 4 वळ ऐका. तो खुद्द म्हणटा. तो कितें म्हणटा ऐका. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 4 ऐका.
कित्याक हा. कोणी एकलो येवन आम्ही परगट केल्या जेजू बदलाक सारखे ऐका, कोणी एकलो येऊन आम्ही प्रगट केल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार पळया दुसरो एक जेजू आसा हा. वा हा. तुम्ही येदोळ घेतल्या आत्म्या बदलाक त्या आत्म्या बदलाक दुसरोसो एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार दुसरो एक आत्मोय घेवंक सोदता जाल्यार वा हा. आम्ही तुमका परगट केले सुवार्ते बदलाक हा. दुसरीच एक सुवार्ता तुमका दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार करता जाल्यार हे सगळे तुम्ही सोसून व्हरतात ते क्वेश्चन मार्क तुम्ही सोसून व्हरतात की आता फादर जेरीने बापाची पुताची पवित्र म्हणजे तुमका ओळख दिला वय मो त्या एक वटान घट केला वय मो हांवें आतां दुसरोच जेजू दुसरोच आत्म दुसरीच सुवार्थ हांवें प्रगट केला तुम्ही सत म्हणतात की तुम्ही म्हाका रावंक सोडतात की आ देखून मोगाळ बाबडीनो संवसारांत जायत्या कडेन सुवार्ता प्रगट जाता दुसरो जेजू आसा दुसरो आत्मो आसा आनी दुसरी सुवार्ता म्हणलेली आसा देखून तुका आनी म्हाका शिकयलां एक देव एक आत्मो आनी एक भावार्थ वय मो ताजे सोण काय म्हण शिकयलां की पाद्र्याबान शिकयलां न्ही बापा म्हाका बेसावूं दी जेजू म्हाका बेसावूं दी पवित्र आत्म्या म्हाका बेसावूं दी त्रिएक देवा म्हाका बेसावूं दी हें जायत्यांकी सांगूंक नाका हें जायत्यांकी सांगूंक आनी उसारूंक नाका कित्याक बेसाव मागाचे आमकां आसा न्ही की बेसाव म्हणटले आसात संवसारांत आसात की नात हा पूण तुका आनी म्हाका आसा एकच आत्मो त्या आत्म्यात एक वटोंक एकच जेजू त्या जेजूत एक वटोंक एकच बाप त्या बापा थंय मात्र एक वट जोडूंक आतां फाटी वस तुमका सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच सोमी एकच भावार्थ एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान हा कितल्या फाटी पाद्र्याबान सांगला कितें तें सांग म्हाका एक एक देव एक आत्मो एक भावार्थ ह्या आमकां अशें शिकयलां की दोन देव दोन आत्मे दोन भावार्थ ना मू हा ह्या एकवटान तुवें आनी मागीर घट जाय जाल्यार तुका आनी म्हाका दुबाव नाका तर्का नाका ते सवारा नाका कन्फ्युजन नाका काही गरज ना ते सत मानून जियेल्यार पुरो मोगाळ भावा भयण्यानो तांतू देवाचो आदार आसा आत्म्याचो आदार आसा पूण संवसारा प्रमाणे जियेतना संवसारी लोकांक आयकतना आमकां ह्या एकवटांत जियोंक जायना म्हूण सांग पावलो म्हणटा पयलें कोरिंथकारांक बरयलें पयलें 15 2:13 आनी 12 आनी 13 आयकोवया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 12 आनी 13 आम्ही घेतला तो आत्मो संसाराचो न्हय आमी घेतला तो आत्मा संवसाराचो न्हय बगार देवातावन आम्ही जोडलोलो ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्यांची वळख दवरूंक आमी सकतांव आता ह्या दिसांनी संवसाराचो आत्मा कितें करना आसा तुमी बरें जाणात वय मू एकामेका एक वडांत आसा ते विंगड आसात तो दर नाका भितर घालता वो दर नाका भितर घालता हें परस चलोन आसा तो संवसाराचो आत्मो आनी त्या आत्म्यांत आमी भागीदार नाव आमी घेतला तो आत्मो न्हय आत्मीक संगतीचो विवर आत्मीक उतरांनी दितांव हा पूण आमी उलयतांव ती उतरां मनशाचे जाणवायेन विणलेली न्हय आतां हांव उलयतां इतलो अर्दे वार वयर तुमी आयकल्या कोणाची जाणवाय तुमी आयकली कोणाची उतरां तुमी आयकली देखून हांव उलयतां देवाची उतरां देवाच्या जाणवायांची उतरां तें आयकल्ल्या वरवीं तुमकां जिवीत आसा तें आयकल्ल्या वरवीं तीं उतरां तुमकां भावार्था करतात आनी एका देवा थंय तुमकां तें एक करून जिवीत जोड दितात मोगाळ भावा भयण्यानो आमी संवसाराक आयकतना आसले एकवटांत आमी येवंक जायना आनी मुखार कितें म्हणटा बगार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयलेली तसली आज कितें देवाचो प्रेरक आत्मो शिकयता ते मात्र तुका आनी म्हाका आयकूंक मोगाळ भावा भयणीनो आनी त्या प्रमाणे मात्र तुका आनी म्हाका जियोंक आनी आमी संवसारा प्रमाणे जियेतली न्हय कित्याक म्हळ्यार ताणें संवसार खंय श्रेश्ठ म्हणून ना पवित्र बायबलांत देवाचें उतर श्रेश्ठ म्हणलां गी म्हणून ना कीर्तनाचो बूक वाचवर 130 आनी 8 साम 138 वर्स 2 ऐका ताजें उत्तर ताणें श्रेश्ठ केलां ताजें नांव ताणें श्रेश्ठ केलां म्हणटा तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां हा तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुझ्या नांवाक हांव अर्गां दितां कित्याक तुझें नांव आनी तुझें उतर सक्ता प्रास तुवें वर्तें केलां देवान कितें वर्तें केलां एक ताजें नांव वर्तें केलां एक ताजें उतर वर्तें केलां आनी कांयच वर्तें न्ही संवसारांत पयशे भांगार मोत्यांक रेस्के आसा हें कांय ताणें वर्तें
करूंक ना मोगाळ भावा भयणीनो. देखून आज आमी कितें वर्तें आसा पळय त्या विशयांत आमी आयकूंक आयल्या वय मू वय की न्हय. हाज्या परस वर्तें कांय ना. जावंक पुरो एक बरें फंक्शन आसलें, कार्य आसलें, बरें जेवण आसलें, तें वर्तें न्हय. तें परस सोडून आमी आयल्या जाल्यार सगळ्या परस सर्वश्रेश्ठ कितें आसा तें मात्र आमी धरून आयल्या. आज आमच्या धर्मान आमकां कितें शिकयलां, देवाचें उतर वर्तें म्हूण आमकां शिकयलां गी, तेजें नांव वर्तें म्हूण आमकां शिकयलां गी. जायतो लोक मरये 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 करता, नमन मरये करता, पण पवित्र बायबलान मरये खंय वर्तें केलां म्हूण बरोवना. बरयलां गी, खंय बरोवना. थोडीं जाणां म्हणटात जेजू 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 जेजू, उठतना बसतना पुरा घुंवतना जेजू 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 म्हणचे मात्र, पण त्या ती उतार आयकून त्या उतरांचो अखंड विश्वास तांच्या काळजांत आसा गी. बे आसा, भिरांत आसा, भितर खावजेणी आसा. तो अखंड भावार्थ तुका आनी म्हाका ते उतार आयकताना येता वय मू. सतां केदाळा तुका आनी म्हाका उगडापी जातात. आयकल्ल्या वरवीं जातात की जेजू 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 म्हणल्या वरवीं. जेजू जेजू म्हणून कांय जायना, मरये मरये म्हणून कांय जायना. कळटेपणान तें उतार आयकताना मात्र तुका आनी म्हाका सतां उगडापी जातात आनी तुज्या आनी म्हजे भितर आसलेली भिरांत वेता, लज वेता, कावजेणी वेता आनी तुका आनी म्हाका देवाची वळख जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून ताणें श्रेश्ठ केलां आनी तें उतार. देखून आज तुज्या आनी म्हज्या उतार काळजांत आसूंक जाय. उतराक आमी खालतीमान घालूंक जाय. उतराक आमी खालतीमान घालिनासतना, तें उतार स्विकार करिनासतना आमी बाकी कितें करता पळय ताका अर्थ ना. जेजूनच म्हणलां मातेवाचो वांजेला वचोर 15 8वी वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 15:8 जेजू कितें म्हणटा. ही पर्जा आपल्या वंटांनी म्हाका होगळाप दिता, ही पर्जा वंटांनी होगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. तांचें काळीज म्हजें तावन. आतां आमी येता ह्या हॉलाक, आमी ह्या जमतींत आमी येता आनी पयले स्तुती करता, आराधन करता वय मू. आतां स्तुती आराधन आमचें देवाक जाय की आमकां जाय. अळे देवाक गरज ना तुजें आनी म्हजें स्तुती आराधन. हें स्तुती आराधन आमकां जायची. आमची मनां नितळ जावंक, आमी पवित्रत्म्यान भरोवंक आमकां जायची. देवाक हेची गरज ना. आमी चिंतलोले तुमी सांगलें पळय देवाक नाका तुजें स्तुती आराधन. तो महिमेच्या सिंहासनार रात आनी दीस 24 वरां आसा गी ना. आमची ताका गरज ना. आमी स्तुती आराधन करचें, आमी आत्म्यान भरोवंक, आमची मनां नितळ जावंक, आमची कूड उल्हासान येवंक, आमचो जीव उल्हासान भरोवंक. देवाक कितें जायची. आतां परत्यान आयका, ताका कितें जायची. ही पर्जा आपल्या वंटांनी म्हाका होगळाप दिता, आमी दिता. स्तुती करता, आराधन करता, अर्गां दिता, साक्ष दिता, उतार परगड करता, आमी दिता. तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. स्तुती आनी आराधन आमचे खातीर, पण उतार तूं आयकून खालत्यापणान सत मानतना तूं जाताय देवाक मोगाचो आनी देवाचें योजन तुजें थंय जारी जाता. ताका कितें जायचें. उतार तुज्या काळजांत उरलेलें जायचें, जियेल्लें जायचें, जिवीत जाल्लें देवाक जायचें. स्तुती आराधन देवाक न्हय, तें आमकां. जायत्या फावटी तुमी बायबलांत वाचला न्ही गी, तुमची काळजां पिंजा वस्तुरां काळजां पिंजा म्हळ्यार ती काळजां खालती जावं दीत, देवाची उतरां थंय बसोवन दीत, बिडार करून दीत, ती उतरां थंय राज करून दीत. त्या वेळार जिविताच्यो बऱ्यो झरी तुजे जर म्हजे तन भायर सरतात. उतार केरनांगा राज करता पळया. बेना भिरांत ना, कावजेणी ना. बेंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. आमी हांगा येता, स्तुती करता, आराधन करता, ताळयो पेडटा आनी इतल्यारच आमी घरा वेता जाल्यार आमी कांय फायदो ना मोगाळ भावा भयणानो. जितना ह्या देवाचे उतर तो स्विकार करिनाय, काळजांत ते रोंबयनाय, तुज्या आनी म्हज्या स्तुती आराधनाचो कांयच मतलब कांयच ना. आमी टायम वेस्ट केल्ल्या बरी जालें. तो एक आराधनाचो भाग मात्र. स्तुती आराधन या खंतारा एक आराधनाचो भाग मात्र, पूण खरें आराधन तुवें आनी उतर मानून घेवचें जावन आसा. ती काळजां ताच्या उतरांत बुडोवची, न्हाणोवची जावन आसा खरें आराधन सरस्पराक. ना जाल्यार कितें जातलें तुमी जाणात गी. आतां चिंता, एक भुरगो रात आनी दीस हर एक घडी शिकोवन आसा, वाचून आसा, बरोवन आसा. 6 म्हयन्या उपरांत एग्जाम आयली. एग्जामांत 0 मार्क हाडले. कितें म्हणटात तुमी त्या भुरग्याक. शिकता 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 रात दीस शिकता. एग्जामान 0 मार्क हाडले जाल्यार कितें म्हणटात तुमी भुरग्याक. तुवें शिकोवन कितें फायदो रे म्हणनात गी.
त्याच प्रमाणे हांगा स्तुती आराधन करंत वचोन उतर आमच्या काळजांत विश्वासपणान आमी बाळगिना जाल्यार दवरिना जाल्यार आमची जिणी अशीच जातली त्या भुरग्या बरी राद्य शिकलो पूण काळजांत काय उरोना. एक पटी रानांत एक मिटींग जालें खंय कितें मिटींग म्हणल्यार हर एक वर्सा ओ वागच राय वय मू लायान ओ राय एक पटी ताणें मिटींग केलें खंय हर एक वर्सा ताकाच कित्याक ह्या पटी मांकडाक राय करया म्हणून. कोणाक मांकडाक. आनी सगळ्यांनी वोट घालो मांकडाक राय केलें. मांकडाक राय जातेर काडिना राजा जातेर सुमार तेंपा उपरांत परत्यान एक मिटींग आपयलें आनी रायान कितें पुरा केलें राना खातीर ह्या हेर मनजाती रायान कितें केलें म्हणून मिटींग जाताना मांकडान म्हळें खंय सगळो दीस ह्या रुकारता त्या रुकारता ह्या रुकार हांव उडी मारत आसलो जंपींग करत आसलो म्हणून. रात दीस तो कितें करता जंप करता. हेरांक कांय फायदो आसा हितूंत काही फायदो ना म्हळ्यार मिनत आसा ताजी पूण कांय फायद्याची. त्याच प्रमाणे जातलें आमी हांगा येवन देवाचें उतर आयकून त्या काळजांत बाळगून दवरिना जाल्यार त्या उतरांचेर विश्वास दवरिना जाल्यार त्या मांकडा बरबी उडयो मारल्यो पूण कांय फायदो जिवीत आमी जोडूना ते हेरांकी कांय फायद्याक पडचें ना. दुस्मान भोव चतुर वय मू वय की न्ही जिजून बरी ओपार दिवना गी देवाच्या उतराची एक ओंपी बी ओंपूंक गेलो वय मू थोडें बी खंय पडलें मेरेर पडलें थोडें बी खंय पडलें कडपार पडलें थोडें बी खंय पडलें कांट्या चडांनी पडलें आनी थोडें बी खंय पडलें बऱ्या सुवातेर पडोवंक तो सोडिना मोगाळ बाबा भयणानो. आज बरी सुवात म्हळ्यार तें तुजें आनी म्हजें काळीज ह्या काळजांत पडल्यार मात्र ती बरी सुवात तुकांय बरें हेरांकी बरें सगळें बरें मागीर जाता. देखून मोगाळ भावा भयणानो हें देवाचें उतर ओडोल तुमी आयकलें न्ही की फारीजेवां प्रास आनी शास्त्रां प्रास धर्मदेश चड आमची बरी जायची कित्याक ते सगळें करतले देवाच्या उतरांचेर तांकां विश्वास नासलो. ती सोम्यांची उतरां ते काळजांत रोंबय नासलेले तांकां तर्क बितर्क आसलें उतरांत. आज हें देवाचें उतर आमी खालत्यापणान घेताना ते सोम्यांक मानवात आनी आमची जिणी कितें जाता सोम्यांक मानवाल्ली जाता मोगाळ बाबा भयणानो. देखून आज ह्या खातीर तुज्या आनी म्हजी कितें दंडवणी वरवणी जायचें म्हणटा फिलिपिकारांक बरयलें 15:2-12 उळयका. फिलिपी चॅप्टर 2:12 कितें म्हणटा आयका सांपोल एक बरें उतर सांगता पळया. तशें जाल्ल्यान म्हज्या मोगाच्या न्हू कशें म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यानो ह्या भुरग्यानो हांव तुमचे मदें आसतना तुमी सदांच कालते जावन सरल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना आनिके चड भियोवन आनी तरतरून तुमचें सोडवणेचें काम चलयत रावा. कशें काम जायचें तुजें आनी म्हजें तें कशें जायचें भियोन आनी थरथरून म्हणल्यार बरी हर एक दीस हें सोडवणाचें काम तुजें आनी म्हजें जायचें. काल आमी हांगा येवन हाजीर घालून वयचे न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो. दिसान दीस त्या सोडवणेक आमी लागीं जायचे दिसान दीस वायटाचो नाश जायचे दिसान दीस मेळेपणाचो नाश जायचे नाजाल्यार तुका नेमका सोडवण लागीं जायना. थोड्यांकी पळय कांय कित्या प्रकार ओ शुक्रार गी आज वसाजे गी परतून ओ शनवार गी वसाजे गी आज परतून न्हय तशें न्हय. हर एक दीस तुका नेमका खंय लागीं सडवणेक लागीं. देलपीन बायन सांगलें न्ही अर्गां दिताना खंय लागीं जालो एक दीस सर्गाक लागीं सडवण्याक लागीं देवाक मेळोवंक लागीं जालो. एक दीस म्हणल्यार बरी मेजून मोगाळ भावा भयण्यानो तरतरून आनी भियोन भियोन ह्या कामान तुमी रावा म्हणटा. ही खंत ताका सांबावलूक उतार दिल्ले व्यर्थ जावंक नजो ते सडवणेक ताका मेळाची भावा भयणीक आयकल्ल्यांक तांणी जिवीत जोडीचे. आमी उतार आयकोन संवसाराक लागीं न्हय आमी सडवणेक लागीं जाता मोगाळ बाबडीनो. पूण थोड्यांची चाल तशी ना. सांपावल खुद्द म्हणटा इतले वर्सां ताणें सुवार्ता परगट केल्या उपरांत थोड्या भावा भयणांची तो चाल पळयता आनी कशें सांगता पळया. तांचो आवाजवर 3:18 वळयका. फिलिपी चॅप्टर 3:18 इतली सुवार्ता परगट केल्या उपरांत त्या गांवच्या लोकांची चाल पळोवन तोच कितें म्हणटा आयका. कारण हाचे पयलें हांवें साबार पोटी तुमकां सांगलां पळया पयल्या पोटी न्ही हाज्या पयलें जायत्या पोटी लोकांक सांगला आनी सत्राय दिला ताणें आनी आतां रोडून परत्यान तेच सांगता. कशें सांगता तो पळया न्ही ताका एक लोकांनी सडवण जोडीची बाचाव जायची आत्म्या म्हणजे कसली खंत पळया. रोडोन म्हणल्यार बरी हांव सांगता जायतीं जाणां आपले साली वरवीं
क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. कसे चलतात? देखून मोगाळ बाबा आम्ही हांगा येता सुवार्थ आयकता तर आमची चाल कशी आसूंक जाय. हेरांक आमी भावार्थान हाडतेले जाय की या हेरांक आमी भावार्थान पयस करतले जाय जी. हेरांक आमी सताची वाट दाखयतले जाय की असल्या सताच्या वाटेतून आमी पयस करतले जाय जी. पळय न्ही तो उतर आयकून इतली वर्सां उतर आयकल्या लोकांक सांगता थोड्यांची साल हांव पळयतां त्या साली वरवीं जिबेर ते क्रिस्ताचे भक्त म्हणटात जाल्यार तांची साली वरवीं ते क्रिस्ताचे दुस्मान म्हणटा. मोगाळ बाबा भयणानो, आज आमकां असली उतरां आयकूंक जाय की ही कठीण उतरां. ही उतरां आमकां आयकूंक नाका. आमी सडवण जोडलेली परस जावन आमकां आयकूंक जाय जे वय मू. जिवितांत भितर सरलेली परस जावन आमकां आयकूंक जाय जे वय मू. असली उतरां आमकां आयकूंक जाय जे. देखून तो म्हणटा आतां पळया, आतां ह्या संवसाराच्या लोकांची साल आमच्या दोळ्या मुखार आसा वय मू. आसा गी ना? दुखाचे दीस म्हणटात वय मू. दूख आसा गी दिसता गी. परच्या दिसा कोणें म्हाका एक व्हिडिओ फॉरवर्ड केला. धर्माचे मुखेली फिल्मांची पदां घालून बायला डान्स करते आसात. कशी आसा साल? आनी खरेंच म्हणून खांद्यार कुरीस घेवन भोंवतात. जेजू काली खांद्यार कुरीस घेवन गेलो की निमाण्या कुर्सार ताका मारलो. काली घेवन गेल्या पावताय. निमाण्या कितें करीचे? कोणी मारूंक येनात. काली घेवन भोंवतात आनी दवरतात. मागीर येवच्या वर्सा येता आनी खरेंच परतून. साली वरवीं आमी जायते देवाचे दुस्मान म्हणटा मोगाळ बाबडीनो. पूण एका वेळार आमी त्या साली वरवीं दुस्मान आसल्या पूण आमी आतां आसांव गी ना. एपेसकारांक बरयलें पत्र वसवर 2 पयली वळयका. आमची मन अंतस्करणां कशें ताणें नितळ केलां पळया. आनी ही वायट चाल नासाक वरची चाल इतलें कशें आमकां भायर हाडलां. एफेसियन्स चॅप्टर 2:1. तुमच्या अपराधां आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. हांव मेल्लो 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत हांव मेल्लो. पूण आतां हांव मेल्लो न्ही. आतां हांव जियेल्लो. जीव आसलो. एक एक पोटी संवसारांत तुमी मेल्ल्या मनशांक पळयतात गी. आतां मेल्ली म्हळ्यार ती तशी मेल्ली न्ही. अंतस्करणांत मेल्ली, मनांत मेल्ली, काळजांत मेल्ली. पळयलां गी तुमी. हांव एक फावटी एकलो सिरियस आसा हॉस्पिटलाक ताका व्हरूंक आसा. ताच्या सांगात आमी वेतलो. तांच्या सांगात हॉस्पिटलाक व्हरूंक आसा मणिपाल. आमी वेताना तो आणखी मरो ना. ताका एटॅक जाला. तो मोरच्या स्थितीर आसा. गाडयेर वेता वेतना आस्तीचे उलयते आसात. गाडयेर तो सिरियस आसा. जीवन मरणाचा होराटा म्हणटात तो. आनी बसल्ली सांगाता बसल्ली वांट्याकारच्या आस्ती विशयांत उलयते आसा. तो आणखी मरो ना. ते दाळ हांवें चिंतलें सोम्या पळया कसलें चिंता पळया कसलें अंतस्करण पळया लोकांचें. हांवें थंय देवाक अर्गां दिली सोम्या असल्या चिंतपात हांव असल्या अंतस्करणांत हांव असल्या आशेंत हांव तुवें म्हाका भायर काडलाय. काडलां गे काडूं ना तुमकां. आज हें भोव गरजेचें. परत ऐका ती वळ. एका वेळार तुमी तुमच्या अपराध आनी पातकां वरवीं एका वेळार अपराध आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका काळार आमी मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. आमी आसल्या पूण आज आमकां सोडयलां गी ना. सुटयलां गी ना. भायर काडलां गी ना. त्या काळो कातान भायर हाडलां गी ना. आज उजवाडाची देवाची भुरगीं आमकां केलां गी करूं ना. देखून आमी उजवाडाची भुरगीं म्हणटा. 1 Thessalonians chapter 5:4-6 आमी आयकोवया. आमी न्हय काळोखाची. आमी न्हय त्या आशेची. आमी न्हय दुबावी. आमी न्हय तर्क करतेली. आमी न्हय कन्फ्युजन हाडतेली. आमी न्हय भावार्थांतल्यान पयस करतेली. आमी कोण? 1 Thessalonians chapter 5:4-6. पूण तुमी भावा भयणीनो काळोखांत नात. आमी खंय काळोखांत ना मू. देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां सांपटावन घालिसो ना. काळोखांत आसल्या पूण आमकां देवाचें उतर दिवन त्या उतरा मरिफातच देवान उजवाडा हाडलां गी हाडूं ना. काळोख धांवडयला आनी उजवाडा काडला आनी कुरपेच्या झरीन ताणें तुका म्हाका चलयला. तुमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं. आमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं. दिसाची भुरगीं. दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्हय. आमी रातीची न्हय. काळोखाची न्हय. आमी काळोखाची न्हय. दिसाची उजवाडाची म्हळ्यार खालती. देवाची उतर खालत्यापणान स्विकार करतेली. आमी तर्क करतेली न्हय. दुबाव वाडतेली न्हय. आमी मोगाळ भावा भयणीनो त्या देवाच्या उतराच्या खंतीन बसतेली न्हय. बगार उतरां आयकून संतोष भोगतेली. उतार आयकून संतोष भोगतेली. वय सडवण्याक हांव लागीं जालो. जिविताक हांव लागीं जालो. सर्गाक हांव लागीं जालो. म्हज्या बापाक मेळोंक हांव लागीं जालो. अशें संतोष भोगतेली आमी.
तुमकां देवाचे उतर आयकून टेन्शन जाता की खंत वाडटा की बेजाराय वाडटा की काळोखा करता की उजवाडा करता उजवाडा हाडला आमकां आमी उजवाडाची आनी आमची जिणी उजवाडाची जायची म्हणटा देखून मोगाळ बाबणी न्हू हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां तुका आनी म्हाका जायत्या की एक पटी काळोख जावन आमकां भायर हाडला परतून आमी त्या काळोखाक वचोंक नजो एक पटी आमकां गुलामपणांतले सुटयला परत्यान त्या गुलामपणांत आमी पडोंक एक पटी आमकां स्वतंत्र केला परत्यान आमी त्या गुलामपणांत पडोंक नजो आनी सो पर्यंत वाच देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो बगार जागृत आनी चतुर रावया कशें रावाजे जागृत आसाजे आनी चतुर रावाजे मोगाळ बाबणीनो भावार्थांत आमी जागृत रावाजे भावार्थांत आमी चतुर रावाजे नितींत आमी जागे रावाजे न्हीद म्हळ्यार कुडीची न्हीद न्हय कुडीची न्हीद कोणाक येता आत्म्याची न्हीद भावार्थांत जागे रावा स्वतांत जागे रावा देवाक वळखून त्या नितींत आमी जागे रावया कश्ट आसात तिमोथीचें दुसरें पत्र वसवार 3:12 वळ कश्ट आसात नश्ट आसा दुस्मान आसा म्हणटा सांग पावल 2 तिमोथी चॅप्टर 3:12 ऐका जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जियोंक कुशी व्हरतल्यांक जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जियोंक कुशी व्हरतल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेंच कश्ट कोणाक आसात नश्ट कोणाक आसा तूं एक निश्चय केलाय जाल्यार आज तावन जेजू क्रिस्तांतय हांव भक्तीन जियेता म्हण तुवें प्रॉमीस केलाय जाल्यार खुशी वेलाय जाल्यार आज तावन तुवें खंय तयार रावाजी कश्टाक तुवें तयार रावाजी नश्टाक तुवें तयार रावाजी देवाची खुशी करता देवाची सेवा करता म्हणटाना देव एक पटी तुजो हात सोण सोडता जायते कश्ट नश्ट सोंसल्या उपरांत देव परत्यान तुका हातांत घेता सोण सोडिना तो थोडो वेळ सोडता परत्यान तो कितें करता तुका ताच्या हातांत घेता देखून आमी भिवची गरज कश्ट नश्ट आसात हांवें एका बुकार आयकल्लें ल्हान भुरग्याची काणी ती बुकार हांवें वाचल्ली युरोपांत जाल्लें घडीत म्हणटात पूण हांवें वाचल्लें तें युरोपांत आमी जाणा न्ही की कठीण हिंव आनी थंड वारें आनी आयस पडटा वय मू त्या वेळार कठीण वारें आनी बर्फ पडोन आसा बर्फाचो पावस म्हणटात न्ही की आयस पडोन आसा त्या वेळार एक दुबळें कुटाम तांकां जेवंक खावंक कांय ना म्हळ्यार तितलें ना भुरगो इस्काला गेल्लो भुरगो पाटये येता पाटी येवन आवयक म्हणटा मम्मी कांय तरी ब्रेकफास्ट दी म्हाका कांय म्हणे खावंक दी म्हणटाना आवय म्हणटा हळे घरा कांय ना 2-3 दीस जावन घर पुरा बागलां डोरां पुरा बंद केलां आयस पडटा म्हणून भायर वचोंक जायना घरा कांय ना म्हणटाना त्या भुरग्यान म्हळें खंय ते टिचरीन भुरग्यान एक काणी शिकयली कितें म्हळ्यार बायबलांतली काणी एलिया प्रवादी बुकेल्ल्या वेळार कावळो कितें घेवन आयिल्लो बकरी घेवन आयिल्लो वय मू ते दाडा ह्या भुरग्यान म्हळें खंय मम्मी कांय ना भिये नाका कावळो बकरी घेवन येता म्हणलें खंय म्हाका टिचरीन ती काणी सांगला आज कांय ना जाल्यार कोणेंय तुका वाडी नाल्यार कावळो कितें करता बकरी घेवन येता म्हणून भुरग्यान कितें केलें जनेलां पुरो ओपन केली खंय डोर आसा पळय ओपन केली आवय बोब मारता अडे आयस येता इव येता म्हणून वो भुरगो आयकना ना मम्मी कावळो येता बकरी घेवन भिये नाका म्हणून आनी वो भायर बसला कावळ्याक पळोवन ताज्या कुशीन एक ग्रेस्त मनीस मिलियनर मनीस आसलो खंय वो भायर वेताना वो भुरगो कितें केला थंय भायर आसा पळोवन भुरग्याच्या आवयक आपोवन जोर केलें खंय येत देशा भुरग्याक तुवें ह्या थंडाक इवांक भायर सोडल्या हांगा बर्फ पडटा कित्याक भायर सोडलाय म्हणटाना भुरग्यान म्हळें की अंकल अंकल म्हाका मम्मीन भायर सोडलें न्हय हांव कावळ्याची वाट पळयती आसा म्हणून कोणाची मागीर पुरा काणी सांगली ताणें त्या अंकलाक अशें अशें टिचरीन म्हणलां मम्मीक रांदूंक कांय ना हांवें आयकल्लें आज येयल्या प्रावदे कावळ्यान हाडलेलें म्हणटाना वैगी पुता म्हणटा ताच्या दोळ्यान दुकां आयलीं आनी त्या ग्रेस्त मनशान म्हळें खंय देवान कावळो धाडण जाला भियेना काय हांवचो तो कावळो म्हूण सांगून 1 वर्साचें रेशन त्या घरावन ताणें घालें खंय देवाच्या सेवेंत तूं आसतना एक निश्चय केलाय हांव सोम्याचो सेवक जाता ताच्या भक्तीन जियेता म्हूण तुवें निर्धार केलाय जाल्यार थोडो वेळ तुका देव सोण सोडता उपरांत देव तुका हाती घेता आनी ताचो आदार दिता थोडो टायम कश्ट आसतले नश्ट आसतलो कोणाक सगळ्यांक न्ही जर सोम्यान त्या भावार्थान जियेता ह्या सतत हांव जियेता ह्या नितीत हांव जियेता हांव ही वाट सोडिना म्हूण तूं निश्चय करताय जाल्यार केन्नाय देव तुका आनी म्हाका परत्यान वाचती वळू जेजू क्रिस्तांतय
भक्तीन जिवंक खुशी व्हरतल्यांक जर जेजू क्रिस्ता ते भक्तीन आनी सतान जीवन खुशी व्हरताल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेंच कष्ट आसतले दगदी आसतले हो संवसारांतून आमकां मेळटले पूण देवाचो आदारी आमकां सांगता आसतलो आमी भिवची गरज ना मोगाळ भावा भयण्यांनो ताज्या कुशेन ताजी खुशी करूंक या ताज्या कुशेन आमी जिवंक अशें येताना ताजो भरपूर आदार तुका आनी म्हाका मेळटा संवसाराचे कश्ट नश्ट कितले दीस 4 दीस वय मू वय गी न्ही उगडापणान सुबकावा स्वर 2:12 वळींत आयका सांगता न्ही गी कितले दीस 10 तावन वास बाबा 10 टू 10 तावन वास तुका कितें सकड सोसूंक मेळटलें म्हणले विशयांत तूं भियेनाका कितें सक्कड सोसूंक मेळटलें ह्या विशयान तुवें भियोवचें कोणें सांगला पळय न्ही जावं पुरो तूं दुबळीकाय आसूंक पुरो पिडा आसूंक पुरो दुस्मान आसूंक पुरो कितेंय आसूंक पुरो कितेंय तुका मेळोवन दी ह्या विशयान तुवें भियोवचें देखून आमी म्हणटा बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू देवाचें उतर तुका म्हाका धैर्य दिता कितें ना भियेनाका म्हणटा सोसूंक मेळिल्ल्या विशयान भियेनाका निंदेक भियेनाका अपमानाक भियेनाका पिडेक भियेनाका थोडे दीस आसतले म्हणटा मुखार आयका तुमकां पारखून पळोवचे खातीर कित्या खातीर पारखून पळोवचे खातीर तुज्या मनांत कितें आसा गी म्हूण देवाक सोदून काडूंक जायची हांगा येवन बसलाय वय बरो दिसताय वय मिणी पळयताय वय पूण तुज्या मनांत खरेंच देवाचो मोग आसा गी तुजें मन खरेंच ताज्या सेवेक आशेता गी हें पारखून पळोवंक जायचें देवाक त्या खातीर 4 दीस तुका आनी म्हाका कश्ट आनी नश्ट जर तुजें मन देवा मुखार सारकें म्हूण दिसून आयलें ताज्या उपरांत देव तुका खुद्द ताज्या हातान घेतलो आनी ताज्या उपरांत तुका कश्टी ना नश्टी ना ताजो खरो सेवक खरो भक्त तूं आनी हांव जातले देखून पारखून पळोवचें देवान मन मोगाळ भावा भयणीनो तुज्या मनांत कितें आसा देवाक जायचें कितें जायचें ताका खरेंच तूं ताजी सेवा करताय गी ताजो मोग करताय गी या खरेंच ताका आशेताय गी म्हणजे ताका जायचें देवाक देखून पारखून पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या तोड्यांक सैतान बंदीत चेपचार आसा तोड्यांक म्हळ्यार कोणें तो निश्चय केला तांकां मात्र कोण संवसाराचे गुलाम जाला तांच्या फाटल्यान तो पडना ताजें झूज कोणा थंय न्ही गी आमी जायत्या फावटी आयकलां न्ही गी जेजू क्रिस्ताक साक्ष दितेले आनी हे उपादेश पाळटले कोणी आसा जाल्यार मात्र ताजें झूज कोण संवसारांत आसा तांच्या लागीं ताजें झूज ना कोण संवसारा फाटल्यान आसा ताजे फाटल्यान तांचें झूज ना मोगाळ भावा भयण्यांनो आमी देवाचे भक्त जाताना वयत्या वाटेर हांव जियेता म्हण आमी निश्चय करताना हो भावार्थ हांव सोडचो ना सांडिना कितलेय कश्ट दग्ध म्हाका येवं दीत ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत बांदून हाडटलो म्हण आमी चिंता ना मात्र देखून मोगाळ भावा भयणी जुवांचे पयलें पत्रावो स्वर 2:9-11 आमी आयकोवया देवाचे उतारा मानून घेवन आमी खालती जातना आमचें तें द्वेश ना 1 John 2:9-11 आमी आयकोवया जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता जो कोण उजवाडांत आसा म्हण आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकय काळोखांतच आसा आतां पळया मोगाळ भावा भयणीनो उजवाड म्हणलें देवाचे उतर हांव दिताना तुमी तें मानून घेनात ओ हें प्रकार जायना म्हण तूं चिंताय जाल्यार तूं आनकी काळोखांत आसाय सत कोण इन्कार करता तो काळोखांत आसा सताक कोण खालती मान घालना तो काळोखांत आसा देवाच्या उतरांत कोण चुकी सोदून काडटा तो काळोखांत आसा आमी सैतानाचें पोट केदळा भरता तुमकां कळीत आसा गी द्वेश आमी करता हेरांचो ह्या भावार्थ आमी आपणोक इन्कार करता देवाच्या उतरांत आमी चुकी सोदून काडटा तर्क करतना कोणाचें पोट भरता आमी खालतीन जाता देवाचे स्विकार करता आनी काळजांत देवाच्या उतरां बाळगून दवरता आमी देवाक खुशी करता देवाच्या वाट्यान आमी जियेता आमी उजवाडांत आसा ते दळा देवाच्या उतरांत आमी थीर ना जाल्यार ताज्या परस व्हडलो काळोख आसाय खंय काळोख ना देवाच्या उतरांत तुका आनी म्हाका आमी ती सत म्हण मानून घेना जाल्यार ताज्या परस व्हडलो काळोख खंय ना संवसारांत वो राती जाता पळया तो काळोख कांय न्ही काळोख आमच्या मनांत पडला जेतना आमी उतरां स्विकार करिना आमचें मन जाता काळोख आनी कितें म्हणटा मुखार पूण आपल्या भावाचो मोग करता कोणी सुवार्ता दिता हे सद परगड करता त्या सता प्रमाणे तूं आनी हांव जियेता मानून घेता जाल्यार तो उजवाडांत रावता आनी तो भाव या ती भयण खंय आसा
ती उजवाडांत आसा, देवा संगत आसा, जिवितांत ती आसा. देखून आमी संवसारांत कितें करता तें होंदुवन ना ह्या पवित्र पुस्तकांत परगट जाल्ली सुवार्ता मानून घेवच्यान आमी काळोखांत गी उजवाडांत गी म्हण हांगा आमकां सत्कळीत करता. आनी मुखार आपूण दांटून पडन म्हणली भिरांत ताकाना, हां पूण आपल्या भावाचो द्वेश करता तो काळोखांत आसा. निंगी पावलोन सांगला न्ही जर देव म्हजे सांगत आसा कोण म्हजो विरोध करीत वय मू भिरांत आसा गी मागीर. जर देवाच्या पक्षान हांव आसा देव म्हज्या पक्षान आसा आमकां कसले भिरांत मागीर भिरांत ना. देवाच्या पक्षान आमी आसा जाल्यार कांय भिवची गरज ना. जाकोबाचें पत्र वाचून 1:12 वळी म्हणटा पळया जेम्स चॅप्टर 1:12. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस कश्ट येता नश्ट येता पिडा येता त्या वेळार दृढ रावता तो मनीस बागीस सै भागीच सै ताची वरवणी जातस. कितें करता वरवणी देव पारखून पळयता. त्या कश्टांत नश्टांत कितलो तूं आनी हांव विश्वासी हें देवाक पळोवंक जायची. आमी कितलें देवाक विश्वासी रावता हें ताका पळोवंक जायची. जॉबाच्या जिणेंत ती कश्ट आयले वय मू आयले गी येवना. विश्वासी रावलो गी ना सगळें गेले वय मू. बायल आसलें तेंय गेले वय मू म्हळ्यार वचो ना तेंय दुस्मनाच्या पार्टीक मेळ्ळें. पूण पळय आनी गी कश्ट नश्ट आयले रे मोगाळ भावा भयणी तो सरेस्परांतून पयस जावना. वरवणी ताकाय पारखून पळयल्लें. ताच्या मनांत ती जॉबाच्या मनांत कितें आसा देवान सोदून काडलें. तुज्या आनी म्हज्या मनांत ती कितें आसा तें देवाक जायचें देखून थोडे कश्ट थोडे नश्ट ह्या भावार्थी जिणयेंत ह्या सताच्या जिणयेंत एक एक पटी आमकांय भोगता. दावीद रायाकी भोगिल्लें तें ताच्या किर्तनांत ताणें बरयलां. दावीद रायान कितें बरयलां गी म्हळ्यार पत्की मनीस खोटे मनीस संतोशान आसात जाल्यार सरस्परा बापा हांव एकल्यान कित्याक नितीन जिये गी म्हणटा तो. 73 किर्तनांत ताणें बरयलां. म्हळ्यार संवसाराक पळोवन ताका हांव नितीन जियेतां प्रामाणीकपणान जियेतां म्हाका कितें फायदो गी तो म्हणटा. पूण निमाणें ताणें बरयलां देवाच्या घरांत म्हजी पावलां पडलेल्या उपरांत खोट्या मनशाची जिणी कितें म्हण म्हाका कळीत जाली म्हणटा तो. केदाळा कळ्ळें ताका. सरेस्पराच्या मंदिरांत वचून सरेस्पराचें उतार आयकताना खोट्या मनशांची जिणी कितें बावार्थांत नातलेल्यांची सतांत नातलेल्यांची देवातान पयस गेल्यांची जिणी कितें आपण्याक कळीत जालें म्हणटा तो मागीर. देखून मैजे विशयान तुमी आयकलां न्ही गी राणयेच्या घरांत आसलो वय मू पराव्याच्या दुवेच्या घरांत आसलो वय मू ताणें कितें म्हणलें खोट्यापणांत मेळटा त्या क्षणीक सुखाप्रास देवाच्या लोकां सांगता म्हाका मेळचे कश्ट आनी दगद कित्याकी बरें म्हण चिंतून राणयेचें घर सोडलें आनी खंय गेलो तो खंय गेलो पुनरुरू गेलो गी. सुखाची दुखाची सुखाची संपत्तीची वाट घर ताणें सोडलें आनी देवाच्या लोकां सांगता कश्ट दूख भोगूंक तो तयार जालो मोगाळ भावा भयण्यानो. हांगाय पळया निंगे हांगा आतां येवचो हाज्या पयलीं पदजिरीन सांगलां ग्रेस्त व्हडले व्हडले अधिकारी पदवेदार कोणी हांगा बसून आसात गी कोण आसात कश्टांत येयलीं दुबळीं धाकटीं लाचार पिडेस्त दोळे दिसा नातलेले पेंगटाक बॉल नातलेली हात पांय सारके उठा नातलेले हांगा आसात वय मू. तसो जाल्यार मादेवाची गरज आसा. घटमूट आल्ल्यांक जायचे देव. देखून हांगा म्हणटा कश्ट नश्ट तुजेर आयल्यात तर तूं भागी. देव व्हरून पळयता तुज्या मनांत कितें आसा पळयता खरेंच तूं देवाच्या मोगांत आसा की म्हणून पळयता आनी उपरांत तुजी स्थिती तो बदलिता. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 5:6 आनी 7 आयका. केदाळा आमी ताका खालती जाताना मात्र देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा. देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. जेजूनी म्हणला न्ही गी ताजे सांगात येतल्यांक ताणें कितें म्हणलां आनी म्हाका तुमी उंच उबारल्यार हांव तुमकां म्हजे सरचें ना. आमी खालती जाताना ही देवाची उतरां ल्हान भुरग्यां बरें आमी मानून घेताना ह्या उतरांत आमकां तर्क ना दुबाव ना डावट ना कन्फ्युजन ना कांयच ना. तें सत सोम्या म्हज्या जिविताक लक्त जालें म्हण आमी घेताना आमी खालती आनी आमकां तो उंच उबारता म्हणटा. तुजी परिस्थिती बदलूंक देवाक मात्र एकल्याक साध्य आसा आनी कोणायकी साध्य ना. आतां आमी हांगा कितलीं जाणां बसून आसा पळया हर एकल्याची एकच गरज गी एकच कश्ट गी एकच पिडा गी विंगड वय मग पूण ताका सगळें कळीत आसा गी ना. खंय तावन केदाळा कोणाक वयर उबारी जे ताका मात्र कळीत
आसा आनी त्या वेळार तो खंडीत वयर उबारतलो म्हणटा पूण तेदोळ पर्यंत तुवें हांवें कितें जायची खालतें जायचें खालतें सोंसणीक जायचें आमी सोंसणीक आतां ही आमी मिनिस्ट्री म्हणटा सुवार्ता म्हणटा खरी सुवार्ता म्हणल्यार कितें देंवचार धांवडोवची गी न्हय ह्या जणवयान उतार परगट करचें गी ती न्हय ह्या तुका जिवीत आसा म्हणची गी ती न्हय खरी सुवार्ता म्हणल्यार कितें हेब्रांक बरयलें पत्र स्पर्धा द ट्रू मिनिस्ट्री म्हणल्यार कितें आयका हिब्रूज चॅप्टर 10:36 कितें गरजेचें पळय कितें आमी जायची देवाची कुशी करन देवाची कुशी करन ताणें बसयल्ले जोडूंक तुमी पावा जाल्यार सोंसणीकायेची तुमकां आनीकय गरज आसा देऊन चार धांवण्याची गरज नाही या जणवयान उतार दिवची गरज नाही व्हडली व्हडली अजापां करची गरज नाही कितें गरज आज सगळें पाड जाता खंय पाड जावं कारण कितें मनीस काम सोडता मनीस सभा सोडता मनीस देवाकी सोडता कारण कितें सोंसणी गायना एका घडयेन कितले वर्सांची मिनत उदकांत पडली न्ही कितल्या वर्सांचो भावार्थ उदकांत गेलो कितल्या वर्सांचे कश्ट नश्ट आमचे गेले मोगाळ भावा भयण्यानो कारण सोंसणी काय देवाची कुशी करीची आनी ताणें कितें बसयलां ते जोडीचे जाल्यार देखूनच जेजून म्हणलें अखेर पर्यंत थी रावता तो ताज्या पयले मस्त जाण येतले अजपां करतले विस्मितां करतले जेजून सांगला न्ही की म्हज्या बरींच येतले म्हणला कोणा बरी म्हज्या बरी अजपां करतले येतले आनी तुमची वाट चुकयतले आमी सोंसणी काय ह्या भावार्थाच्या वाटेंत नांव जाल्यार एक दीस आमी भायर पडटले हांव जेजूच खरो देवाचो पूत म्हणून तूं सत मानून ह्या सोंसणी काय तूं आनी हांव जियेत आनी आमकां कांय वायट देखून मोगाळ बाबडीन ह्या भावार्थांत ह्या सतांत आनी जें कितें आमकां मेळ्ळां तें सोंसणी काय आमी सांबाळया अखेर पर्यंत आमी थीर रावया आनी सोम्यान बसयलो तो मुकूट आमकां एक दीस मेळटलो आनी तोच मुकूट आमकां हर एकल्यांक फावो करतलो हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.